आणि सगळ्या ऐकप्यांकूय बी 233.1 मीटर म्हळ्यारूच 1287 किलो हर्ट्सांचेर आणि FM बँडाच्या 105.4 मेगा हर्ट्सांचेर FM रेनबोच्या वितरावणेत तुमच्या सांगातान आसा हांव चारुशिला. बुधवारचो 12:05 हो वेळ अस्तुरी लायव्ह फोन इन कार्यावळीचो. आयचो विशय रंगांच्या मळार आणि आमचे मुखेल सोयरे आसात कलाकार गोविंद सलीम खान. तुमच्या सांगातान आसा हांव चारुशिला. गोविंद सलीम खान हें नांव तशें आमच्या आयकुप्यांक आनी आमच्या गोंयकारांक नवें न्हय. गोविंद सलीम खानाक उदय ह्या नांवानूय वळखतात. सो आकाशवाणी परिवाराच्या वतीन गोविंद हांव तुका माये मोगाचो येवकार दिता. नमस्कार चारुशिला. म्हाका सामकें इतली खोस भोगता की पयलें म्हणजे तुमकां खूब खूब परबीं. आकाशवाणीक 90 वर्सां जाता आणि इतलें बरें दिसता. आनी दुसरें सांगपाची गजाल म्हणजे रेडिओ स्टेशनाचेर हांगा आतां तुजे समोर ह्या स्टुडियोन हांव 40 वर्सांनी परत पावला. आमच्या भुरगेपणान हांव खळार मळार ह्या कार्यक्रमान आमी सदांच भुरगें आसतना सहभागी जाताले आनी इतलें बरें दिसतालें. आनी ताज्या उपरांत सामको म्हणजे हांव हांगा पावलोच ना रेडिओ स्टेशनार आनी इतलें बरें दिसलें म्हाका. आनी तुमकां ही खूब खूब मना पासून परबीं आकाशवाणी. गोविंद धन्यवाद. तुवें म्हळें की आपूण 40 वर्सांनी हांगा आयला, बरोबर? 40 वर्सांनी हांगा आयला आनी पयलीं तूं खळार मळार हो कार्यक्रम करतालो. सो एक मनान जिज्ञासा उत्पन्न जाली की तेदे वेळार मानधन तुका कितलें मेळटालें खळार मळार कार्यावळींत? खळार मळार कार्यक्रम केलो की ना आमकां मागीर एक निरोप येतालो. तेन्ना आमचे कडेन म्हणजे फोन किंवा मोबायल अशें कांय नाशिल्लें. तेन्ना एक निरोप येवप, बाबा तुजो चॅक रेडी आसा, चॅक व्हरपाक मातसो यो. आनी आमी पणजेंत रावता इगर्जे कडेन. हय. सो आनी हांगा आमकां तेन्ना म्हणजे एक फक्त चडाव लागतालो. पूण आमी तो चडाव चडपाक इतले एन्जॉय, आय यूज टू एन्जॉय दीस. म्हणजे चडटी चडपाक आनी आमी चलत येताले. खंय वता रे, चॅक हाडपाक वता ऑल इंडिया रेडिओचेर. आनी कितले पयशे मेळ्ळे हाका म्हत्व नासतालें, तो कसो मेळटा आनी आपूण स्वता तो कसो हाडूंक वता. आनी सामकी ती चॅक म्हणल्या बरोबर आमकां इतली उमेद जाताली हाडपाक. आनी कितें काय म्हणल्यार 20 रुपया तेन्ना आमकां मेळटाले. तेन्ना आमकां बरें दिसतालें 20 रुपयाचो चॅक आमी. आनी त्या काळार ते 20 रुपया आनी घरान भुरगेपणान आपूण कितें तरी जोडटा ही भावना आसताली. गोविंद, कार्यक्रमान हांव तुजी वळख करून दितलेंच, पूण सगळ्या गोंयकारांक तुजी वळख आसा ती एक फोटोग्राफर, एक कलाकार, रंगांचो तुजो हात, तुजो रंगांचो ज्या तरेन चलता ते म्हाका दिसता की लोकांनी खूब चित्रां तुजी पळयल्या आसतलीं. आमी ताजेर येवया. तुजी वळखूय हांव करून दितलें. तुवें म्हळें की आपल्याक तुमी आपयलो, आपल्याक खूब उमेद जाली. तुका मना पासून धन्यवाद म्हणटा. आनी आयकप्यानो, फुडें वचच्या पयलीं म्हणजे गोविंदाक येवकार दितना ताज्याच आवडीचें हें पद वाजोवच्या पयलीं म्हाका एक तुमकां सांगपाचें आसा. आमी सदांच कार्यक्रमाची आंखणी करतना आमचें एक प्लॅनिंग म्हणून आसता. सो कितें तरी जालें आनी ठरयिल्लो कलाकार येवंक ना. सो कालूच आमी गोविंदा कडेन संपर्क सादलो आनी तो आयलो. आनी आज जेन्ना ताणें स्टुडियोन पावल दवरलें तेन्ना ताणें आमच्या स्टुडियोंतल्या जमनीक हात लावन तो पांयां पडलो. एक आर्टिस्ट आनी विद्या विनयन शोभते अशें ताचें वागणें आशिल्लें. आकाशवाणी परिवार आनी तुमच्या सगळ्यांच्याच वतीन गोविंदाक येवकार दीत. फुडें एक वर आमचो प्रवास आसतलो रंगांच्या मळार. आयकत रावात FM रेनबोथ ही अस्तुरी. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वेल्यान आनी FM रेनबोचे वितरावणेंत ही अस्तुरी आयज घेवन आयल्या कलाकार गोविंद सलीम खान हांच्या कडेन आमी सादिल्लो संवाद. तुमच्या सांगातान आसा हांव चारुशिला. आयकपेनो आनी भयणीनो, वेगवेगळी दुखणी, तांचेर उपचार, खेळ, योग, आहार अशे वेगवेगळे विशय घेवन हांव तुमकां मेळपाक येता दर बुधवारा. आनी आज हांव तुमकां व्हरतां रंगांच्या मळार कलाकार गोविंद सलीम खान हांच्या सांगातान. गोविंद सलीम खान 1968 वर्सांचो तांचो जन्म. गोवा कॉलेज ऑफ फायन आर्ट्स ह्या कॉलेजींतल्यान तांणी पदवी मेळयली. त्या वेळार तांणी अनेक एक्झिबिशन्स ते घडोवन हाडटाले. आयजूय तांचो हो प्रवास चालू आसा. वेगवेगळ्या ग्रूप शोनी ते वांटेकार जाताले. 3ऱ्या आंतरराष्ट्रीय वॉटर कलर्स बिनाले फेस्टिवलांत
तांची निवड जाल्ली. नवी दिल्लींत हो महोत्सव जाल्लो. तशेंच नॅशनल वॉटर कलर कॅम्प वेस्ट झोन कल्चरल सेंटर उदयपूर आनी डिपार्टमेंट ऑफ आर्ट आनी कल्चर हांणी घडोवन हाडिल्ल्या ह्या कॅम्पांत तांचो सहभाग आशिल्लो, तांची निवड जाल्ली. गोवा फॉर धरोहर वॉटर कलर कॅम्पानूय ते वांटेकार जाल्ले आनी काठमांडूच्या इंटरनॅशनल वॉटर कलर सोसायटींतूय तांची निवड जाल्ली. प्रेस्टिजियस अशें तांकां स्टेट अवॉर्ड पुरस्कार तांकां फावो जाला. गोविंद, तुका परत एकदां हांव येवकार दितां. तुजो बायोडेटा एक ल्हानशीच हांवें तुजी वळख करून दिल्या आनी ताज्या अनुसरून न्ही एक म्हाका प्रश्न आसा की कलर रंगांचे तो आमी मागीर घेवया, पूण म्हजो सगळ्यांत पयलो प्रश्न, तूं ह्या क्षेत्रा कडेन कसो वळ्ळो? चारुशिला, आमगेर जाणा ल्हानपणान आमचें पयलींचें घर आशिल्लें चौकेचें, आनी त्या चौकेच्या घरान न्ही मदीं राजांगण आशिल्लें. राजांगणान तुळस आशिल्ली. आनी सांगपाचें म्हणजे दर वर्सांनी आमगेर एक जाणटो मनीस, ताचें नांव आशिल्लें अंता, तो आमगेर ती तुळस पेंट करपाक येतालो, रंगोवपाक, तुळशीच्या लग्ना कडेन. आनी ताणें सदांच कितें करप, बरे करकरीत नवे रंगांचे डबे हाडप आनी सारकें वेवस्थीत ताचें नियोजनबद्द काम आशिल्लें, ताचें लीप आशिल्लें काम सामकें. आनी ताका मदीं डिस्टर्ब केल्लो नाका आशिल्लो. आनी त्या भुरग्यांक तो आमुडटालो, वचा आपल्याक लागीं येवं नाका, डिस्टर्ब करूं नाकात म्हणून. आनी म्हाका ती अजुनूय याद आसा की जेन्ना तो आपलें काम सुरू करतालो आनी ते रंगांचे डबे पळय तो उगडटालो, तांबडे, हळवे, पांचवे, निळे अशे ते नवे करकरीत डबे, आनी तो रंग पळोवन म्हाका सामको जीव पिसो जातालो. आनी ताचें तें काम पळोवन सामकी जाणी ती जेन्ना तो ती कंप्लीट करतालो रंग तुळस रंगोवन, सामकें म्हणजे बरें दिसतालें. ताका लागून ताजो जो म्हाका दिसता तो अंताच म्हजो म्हाका दिसता आमगेर येतालो न्ही, म्हणजे ताजो प्रभाव तुजेर पडलो आनी ताजोच म्हाका दिसता इन्फ्लुएन्स चड जालो आसतलो. तुज्या ह्या हाचें श्रेय तूं त्या अंताक दिता. गोविंद, तूं उलयतना न्ही म्हाका याद म्हणजे अश्यो यादी त्यो आठयत जाल्यो. म्हाका दिसता की जे आयकुपी आसा न्ही तांकांय बी ती याद जातली. पयलीं कितें जातालें, ऑक्टोबरान दिवाळीची सुटी पडली की नरकासूर जालो की मागीर आमी आंगणान ती तुळस घासताले, मागीर ते रंग करपाक तो रंगकारी येतालो. ह्यो सगळ्यो यादी आठवप एक सुंदर असो अनुभव तुज्या सांगातान आमी अणभवतात. आनी आमुडटाले हो तुजो शब्द म्हाका खूब कितें दिवन गेलो. ल्हानपणान केल्ली ती मस्ती सगळी याद जाता न्ही. सो तूं रंगांच्या दुनियेंत तुवें अंताक लागून प्रवेश केलो. एक प्रश्न तुजेच हांव घेतां की कदाचित हो प्रश्न हांवें मागीर विचारपाचो आशिल्लो, पूण एक हें घेतां. एक न्ही सुमन च्यारी म्हणून ताणें फोन केला. ते कितें विचारता की कला शैली बदलत आसा न्ही, सो तुजें हाजेर कितें मत, म्हणजे तूं कितें सांगूंक सोदता? पयलीं जे हें आशिल्लें म्हणजे टॅक्निक्स पयलींच्यो ज्यो आशिल्ल्यो तातूंत भितर आतां खूब सुदारणा जाल्ली आसा. पयलीं फॉर एग्जाम्पल पयलीं मटेरियल सुद्दां जो मेळटालो तितलो पयलीं मेळनाशिल्लो आनी आतां लिमिटेड आसतालें. आतां पेपर्स किंवा रंग तरेतरेचे कलर्स आयल्या, तरेतरेचे मिडियम्स आयल्या. आनी पयलीं आमकां पिशॉलां सुद्दां तितलीं बरीं मेळनाशिल्लीं. सो आतां सगळीं भायलीं म्हणजे हांगा सुद्दां खूब बरें जाता. आतां आमच्या इंडियन कंपनी सुद्दां बऱ्यो ब्रश पिशॉलां तयार करतात आनी खूब अशें मटेरियलानूय खूब सुदारणा जाल्ली आसा. आनी ताज्या वांगडाच सगळ्यो टॅक्निक्स सगळ्यो आमच्यो म्हणजे पयलीं ज्यो वापरताल्यो टॅक्निक्स आनी आतां टॅक्निक्स ताजे खूब फरक आयला. सो त्या शैलीनूय मागीर तुज्या बदल जाता. सो सुमन च्यारी, तुका तुज्या प्रश्नाची जाप मेळ्ळ्या आसतली. गोविंद, तुवें अशें म्हळें न्ही की आमी हांगा चर्ची कडेन इगर्जे कडेन रावतालीं, मागीर ती चट्टी लागताली. सो एक कलाकार, आनी तुवें म्हळें न्ही की आपूण आकाशवाणीचेर तो चॅक करूंक येता. सो एक कलाकार म्हणून तूं ज्या ह्या सैमा कडेन तुज्या बायोडेटानूय आसा की आपूण सैमा कडेन खूब लागीं म्हणून. सो एक कलाकार म्हणून तूं आमच्या गोंयच्या सैमा विशीं तुज्या शैलीन म्हणजे तूं चित्रां काडटा आसतलो, पूण तूं उतरांनी कितें सांगन? म्हाका इतलेंच सांगपाचें आसा की सैम जो आसा हो सद्या म्हणल्यार सद्या
परिस्थिती अशी पळयत जाल्यार खूब कडेन झाडां पेडां अशीं कापून उडयतात, दोंगर कापतात. सो ते मातशें ताजेर मातसो विचार जावचो, आमचो सैम जाता तितलो सांबाळून दवरचो. कित्याक फुडल्या पिडयेक ना जाल्यार आमची जी आयज आमकां शेतां पेडां दिसता ती म्हाका दिसता आनीक थोड्या वर्सांनी नाच जावपाची आसा. सो आपापल्या परीन आमी कितें तरी करून सैम सांबाळपाक जाय. सो गोविंद, म्हजो प्रश्न माया प्रभुदेसाय ह्या शिक्षिकेचो, त्यो विचारतात की तुमची कलात्मक प्रक्रिया संकल्पने सावन पूर्णत्वा मेरेन कशी वता? चारुशिला, जेन्ना वर्क स्टार्ट करता तेन्ना एक मनान एक सब्जेक्ट धरिल्लो आसता आनी त्या प्रमाणे सपोज एक लँडस्केप करपाची आसा जाल्यार ती लँडस्केप कशी आमचें पयलीं प्लॅनिंग आसता. ज्या गोश्टीक वेगळे वेगळे तरेचे सगळे एलिमेंट्स आमी कितें कितें चित्रांत एड करतले, खंयचे एलिमेंट्स मायनस करतले, अशें सगळे पयलीं आमी प्लॅनिंग आसता आमचें चित्राचें. जशें घर बांदपाक प्लॅन आसता तसोच एक चित्र काडपाक सुद्दां एक प्लॅनिंग आसता आनी त्या प्रमाणे आमी त्या हाजे प्रमाणे सगळे आमी एलिमेंट्स घालता. कसले रंग वापरतलो ते सगळे आमचे प्लॅन आसता. सो दीस इज द प्रोसेस, कळ्ळें न्ही. आनी ती तातूंत भितर त्या लँडस्केपीन सपोज आमी करता जाल्यार त्या लँडस्केपीन चित्रांचे रंग सामके म्हणजे जाता तितले लायक टू गो फॉर म्हणजे रियलिस्टीक टायप, म्हणजे रियलिस्टीक फिलींग येवपा खातीर म्हजो प्रयत्न आसता. जाता तितले म्हणजे जास्त म्हणजे सामको फोटो कसो करप न्ही, पुणून ताका एक पेंटिंगची क्वॉलिटी सुद्दां ताजे बरोबर आसपाक जाय. सामको फोटो कसो करपाचें अशें हांव म्हणिना, पूण ताका एक पेंटींग क्वॉलिटी आसपाक जाय आनी एक रियलिस्टीक अशें दिसता जशें ताका इफेक्ट दिवपाचो म्हजो प्रयत्न आसता. सो माया, तुमकां तुमच्या प्रश्नाची जाप मेळ्ळ्या आसतली. गोविंद, तांच्या प्रश्नाक जोडून हांव विचारतात तुमकां की असो कितलो वेळ लागता एखाद्रें चित्र पेंट करपाक? आतां कितें आसा, पयलीं न्ही सुरवातेक म्हाका म्हणजे भुरगेपणान धरा अशें म्हणजे जेन्ना हांवें सुरू केल्लें म्हणजे चित्र काडपाक तेन्ना खूब वेळ लागतालो. आतां कितें आसा, चित्र जे आमकां हें आसता, प्रॅक्टीस जी आसता, सराव आसता, त्या जो रेगुलर सराव केल्ल्या उपरांत तुका कितें आसा की ती तुजी स्पीड ऑटोमॅटीक वाडटा. तुजी स्पीड ऑटोमॅटीक वाडटा, स्पॉन्टेनिटी वाडटा. सो तातूंत भितर सहजता येता, फ्लुएंट तुजो हाताचेर कंट्रोल येता, ब्रश कंट्रोल येता आनी तुका म्हणजे फास्ट तुज्यान काम फास्ट करूंक मेळटा. आतां पयलीं म्हाका जो वेळ लागतालो ताचे परस आतां म्हाका अबावट 2.5 ते 3 वरां एक चित्र करपाक लागता. एखादो कलाकार जेन्ना आपली कलाकृती करता, म्हणजे आतां एक कोणी क्लासिकल सिंगर आसा जाल्यार तो मदीं उठना, तशें तुमचें कितें आसता? म्हाका दिसता हांव सदांच म्हजें म्हणणें की हें आमची जी प्रॅक्टीस आसा किंवा सराव आसा तो सारको आय कंपेर टू अ क्लासिकल सिंगिंगाक जसो सराव लागता तसोच आमच्या चित्रकलेक सराव लागता. सदांच डेली रेगुलर सराव करचो पडटा. आतां कितें आसा, सराव करता करता तुज्यान मदीं मातसो ब्रेक घेवं येता. ब्रेक घेवं येता म्हणजे एक 5-10 मिनटां मातसो काम करता करता मातसो उठून सुशेग घेतलो, मातसो परतो कामाक बसलो अशें. सो सराव तुका म्हणजे परफेक्ट करता. गोविंद, तुजो बायोडेटा हांव वाचतालें. तुमी तातूंत बरयलां की पयलीं अशें नासतालें, सोशल मिडिया बी अशें कांय ना न्ही, मिडिया एक्सपोजर नासतालो. आनी आयकपे न्हू तुमच्या म्हायती खातीर, आमचो गोविंद पयलीं अमर चित्रकथा, दिवाळीचे अंक येताले ताजेर, जे जशें जशें अशीं पयलीं पुस्तकां येतालीं, चांदोबा अशें तुमी वाचताले, ताज्या वयलीं चित्रां पळोवन तुमी तुमचें हें परफेक्ट करताले. आनी तातूंत तुमी बरयलां न्ही की तुमी बरयतात की कितले तुमकां लायक्स आनी कमेंट्स मेळटा हाजेर तुमी केन्नाच ताजेर हें करूं नाकात, ताजेर जोखूं नाकात, तें मोजमाप यशाचें करूं नाकात. तुमी खूब कश्टान आनी प्रामाणीकपणान काम करपाक जाय. आयची पिढी सामकी सोशल मिडियांनी लायक्स आनी कमेंट्स, तुमी कितें आयच्या पिढीक संदेश दितले? म्हाका जाल्यार इतलेंच म्हणून दिसता, ताजेर कॉन्सन्ट्रेशन तुमी करूं नाका. जो सपोज तुमी इफ यू आर एन आर्टिस्ट, रेगुलर काम करात, प्रामाणीकपणे काम करात, कले कडेन फटिंगपणां करूं नाकात. बरोबर, सामकें प्रामाणीक रावात, रेगुलर सराव करात, प्रॅक्टीस करात, तातूंत तुमचें यश आसा.
ताण. गोविंद बाब, म्हजो फुडलो प्रश्न. कलेच्या मळार तुमची आवडटी माध्यमां खंयची? चारुशिला, तशें पळोवंक गेल्यार माध्यमां पळोवंक गेल्यार ऑयल कलर्स जे आसा, ऑयल कलर्स जे आमी कॅनवासार काडटा, ऑयल कलर, मागीर एक्रिलीक कलर्स आसता, मागीर हे वॉटर कलर्स, मागीर चारकोल आसता, तरेतरेचे, मागीर मिक्स मिडिया म्हणून करता, तरेतरेचे ही तरेतरेची सगळीं माध्यमां म्हजी आवडीची. तातूंत भितर म्हाका आतां म्हजो आतां चड कॉन्सन्ट्रेशन हांव वॉटर कलराचेर करता. आनी वॉटर कलर चड हांवें मातसो स्ट्रेस दिला, कारण अशें की हो जो माध्यम आसा वॉटर कलर, हें सामकें कठीण माध्यम सगळ्या माध्यमां परस. ह्या माध्यमांक खुबूच प्रॅक्टीस लागता, सामकें डेडिकेशन लागता. एक 4 दीस तूं प्रॅक्टीस करतलो आनी मागीर 8 दीस काम बंद दवरतलो, अशें जायना. सो ताका हांवें पयलीं म्हणिल्ल्या त्या प्रमाणे इट इज जस्ट लायक अ क्लासिकल सिंगींगचो रियाज. जशें गाण्यांक जशें आमकां रियाज लागता, डेली रियाज लागता, तशेंच कलाकाराक वॉटर कलर प्रॅक्टिसेक सामको डेली रियाज जाय. तुजो हात सारको फ्लुएंटली मुवमेंट जावपाक जाय, तुज्या हाताचेर सारको ब्रश कंट्रोल येवपाक जाय, बरो फ्लुएंट ब्रश कंट्रोल येवपाक जाय. तुजी तातूंत भितर कितें जाता, स्पीड वाडटा, तुका कॉन्फिडन्स येता फास्ट काम करपाक, आनी त्या प्रमाणे तुजें कामूय बरें जाता. ओके. सो कलेच्या मळावेली तुमची ही आवडटी माध्यमां. म्हजो फुडलो प्रश्न एक विजया पै म्हणून तांणी विचारला दिवचलच्यान. त्यो म्हणटात की सैम तुमकां आवडटा. गोंयचो सैम तर देखदिणो. गोंया खातीर तुमी अशें खास कितें तुमच्या चित्रांतल्यान केल्लें आसा? हांवें म्हजें सदांच जेन्ना हांव चित्रां म्हणजे लँडस्केप्स करता तेन्ना म्हजें सदांच सैमाचें एक म्हजें एक अफेक्शन म्हणजे जे फिलिंग्स आसता ती हांव एक्सप्रेस करपाचो म्हजो सदांच प्रयत्न आसता. सो गोंयांतलें सगळें जावं तें मागीर स्थापत्य शास्त्र जावं, मागीर ती घरां जावं, तो सैम जावं, हय, पोन्नी घरां. आतां पोन्नी घरां थोडीं पयलींचीं घरां कोसळत आसा, मेळना, पळोवंक सुद्दां मेळना. जी आतां अनफॉर्च्युनेटली थोडीं जॉयंट फॅमिलीचीं घरां आसता, तांचे मेंटेनन्स करपी खूब, म्हणजे तातूंत भितर खूब फॅक्टर्स आसता की ताचें मेंटेनन्स सारकें जायना, त्या कारणा खातीर ती कोसळटा पावसान. आनी दुसरी गजाल अशी आसा की थोडे म्हणजे कामाक रोजगारा खातीर थोडे कुटुंबां भायर आसता, तर ती दुसरे कडेन आसता, दुसऱ्या देशांत, तर तांकां ती स्वताची पोन्नी घरां, आपलें जें घर आसा तें सांबाळपाकूय तांकां मेळना. सो ती हें सगळें तूं तुज्या हातूंतल्यान तूं चित्रीत करता. ओके. सो गोंयचो सैम, गोंयचीं घरां, गोंयचें सगळें कितें स्थापत्य शास्त्र जावं म्हणा, सगळें हें तुमी तुमच्या चित्रांनी कैद करतात. गोविंद बाब, जेन्ना आमी कार्यक्रमाची आंखणी करतात न्ही, सो जेन्ना हांवें तुमचें नांव हें केलें, म्हाका आमचे कार्यक्रम अधिकारी दामोदर आटलेकार तांणी एक सहजपणान म्हाका प्रश्न विचारलो की तुमकां विचार की कलर थेरपी बी म्हणून तुमच्या हातून आसता. एक्चुली दॅट इज फॉर मॅडिकल, वैद्यकीय हातून वता. ओके. तर आमकां तें चित्रकाराक म्हणलीशें अशें त्या बद्दल. सो आमी त्या मेडिकल हाका हात घालुया नाका. एका चित्रकाराक सगळे कलर सारकेच आसता. ओके. सो तुमी अनेक प्रश्नांक तुमच्यो जापो दिल्या, हांव तुमकां मनापासून धन्यवाद म्हणटा. गोविंद, फुडें वतना न्ही तुजी एक फोटोग्राफर अर्थात छायाचित्रकारूय म्हणून वळख आसा. हय. सो ह्या रंगांच्या दुनियेंतल्यान तूं ह्या मळार कसो गेलो? फोटोग्राफीची चारुशिला सांगपाचें म्हणजे म्हाका सामकी आवड ल्हानपणा पासूनच लागली. सांगपाचें म्हणजे तेन्ना आतां सगळें डिजिटल, बरोबर, डिजिटल कॅमेराज आनी डिजिटल टॅक्नॉलॉजी सगळी. तेन्ना आमच्या वेळार म्हज्या भुरगेपणान वी स्टार्टेड वीथ द फिल्म रोल्स. पयलीं रोल्स येताले, फिल्माचे रोल्स येताले, ते परचेस करून फोटो काडून मागीर ते प्रोसेसिंगाक दिवप. प्रोसेसिंग जातकूच ती नॅगेटीव मेळटाली आमकां, मागीर आमी ते प्रिंट्स मारताले. सो जालें कितें की म्हाका फोटोग्राफीची आवड कशी लागली ती सांगता. म्हजो काका जो आशिल्लो तांणी एकदां कॅमेरा घेतलो, पयलीं जॅपनीज मेक, आनी तो म्हणूंक लागलो कितें की आपूण खंय वापरतलो, तर केन्ना केन्ना तूं फोटो काड रे,
अशें आमचे कितें बड्डे आसतलो कितें आसतलो तेन्ना तूं फोटो घरगुती काड कार्यक्रम, हय. तूं मातसो सांबाळ. आनी हांव कितें जालें, सगळ्या भावनांनी पैकी हांव मातसो व्हडलो आशिल्लो, ओके. सर ताजो म्हजेर मातसो कॉन्फिडन्स, विश्वास तूं हो बरो सांबाळटलो हा कॅमेरा. म्हणटकूच ताणें म्हाका तो कॅमेरा दिलो आनी आय वॉज सो, म्हणजे ते कॅमेरान म्हणजे सामकें म्हाका तेन्ना पासून ते आवडूच निर्माण जाली. बरोबर. रोल्स हाडप, फोटो काडप, तर म्हणजे खंयचे फोटो म्हणून ना, माजरांचे, कुत्र्यांचे सगळे, सैमाचे सगळ्यांचे. आनी आवय म्हाका सदांच तापयतली, कितें रे रोल हाडून परते ते पयशे पेड्ड्यार करता. तयार करता. तेन्ना कितें फोटोग्राफी इज खूब एक्सपेन्सीव तशी. बरोबर. प्रोसेसिंगाक तेन्ना खूब पयशे लागताले, प्रिंट्स प्रोसेसिंगाक. तेन्ना म्हाका सदांच धेंगसो पडप आवय कडल्यान, परत हाडून तूं पयशे पेड्ड्यार करता म्हणून. आनी तातूंत म्हाका खूब म्हणजे अशें आवड सामकी इतली हें जाली की मागीर आज तुजे एक स्वतंत्र फोटोग्राफर म्हणूनय तुजी वळख आसा. आतां सांगपाचें म्हळ्यार न्ही, तुजे शब्द आयकतना हांव खूब कोंकणी शब्द आमकां प्युअर आयकुपाक मेळटा. म्हाका दिसता म्हज्या आयकुप्यांच्याय ते लक्षांत आयलें आसतलें. आमुट्टालो, धेंगसो. आतां म्हाका दिसता धेंगसो हो शब्द कोणाक खबर सुद्दां आसचोना न्ही. आमकां पयलीं धेंगसो पडप म्हणजे एक घोर अपमान बी कसो दिसतालो न्ही. आमीच अवॉयड करतालीं मस्ती करपाची बी. सोडा. आनी चड करून जाणटो मनीस जो आसतालो न्ही, ताजो एक धेंगसो पडल्यार पुरो आशिल्लो, सगळें घर थंड जातालें, परत कोण जाप दिवपाक वचनाशिल्लो. सो ह्यो अनेक भुरगेपणांतल्यो यादी. म्हजो फुडलो प्रश्न म्हजो स्वताचो, की गोविंद एक फोटोग्राफर आनी एक कलाकार म्हणजे रंगांच्या माध्यमांतल्यान ड्रॉइंग आर्टिस्ट, हो ताळमेळ तूं कसो सादता? चारुशिला, सांगपाचें म्हणजे कितें न्ही, की आमकां जी बेजीक जें आमी कितें शिकल्या तें म्हाका खूब उपयोगी पडटा जेन्ना हांव फोटो क्लिक करता. आतां फॉर एग्जाम्पल एक खंयचें आतां चित्र किंवा लँडस्केप किंवा हांव सिनरी क्लिक करतलो तेन्ना ताका मेन म्हणजे कॉम्पोजिशन लागता. कॉम्पोजिशन म्हणजे तूं कितें कॉम्पोज करतलो, तुका फ्रेमीन कितें दिसता आनी तूं कितें कॉम्पोज कितें करतलो त्या प्रमाणें तुका तुजें चित्र बरें येतलें. बरोबर. त्या प्रमाणें. आनी चित्रानूय कितें जाता, जेन्ना हांव पेंटींग करता तें म्हाका तें कॉम्पोजिशन आनी हें सगळें म्हाका खूब हेल्प जाता चित्र मांडणी करपाक. सो साद्या सरळ शब्दान म्हाका जें कितें समजलां तें जर हांव सांगपाक वचत जाल्यार तुका जें ड्रॉइंगाची शिस्त आसा किंवा ड्रॉइंगातलें शास्त्रीय कितें आसा तें तुका दुसऱ्या क्षेत्रान उपयोग पडटा. खूब दुसऱ्या फोटोग्राफीचे हातूंत तूं दोनूय, फोटोग्राफी आनी पेंटींग हें दोनूय तुका खूब उपयोगी पडटा. सो एक खूब बरी म्हायती तुज्या कडल्यान आयकपाक मेळटा. आतां ही म्हजी खास बायलां खातीर कार्यावळ आसा. प्रेक्षक खूब आसा, हातूंत दुबाव ना. आनी आयज मेरेन तुज्या म्हायती खातीर सांगता हांव, वेगवेगळी दुखणी, तांचेर उपचार, हांचेर म्हायती दिवपी वेगवेगळे डॉक्टर्स, योग, आहार, CA, चार्टर्ड अकावंटंट, आर्किटेक्चर, सगळे लोकांक हांवें हाडले. आज हांवें म्हज्या खासा भयणीं खातीर एक खास तुज्या लागीं हांव संवाद सादता रंगांच्या मळार. समजा जर एका म्हज्या आयकुपी भयणीक दिसलें की बाबा आपल्याय चल्यान किंवा आपल्याय भुरग्यान एक कलाकार जावचो, जाल्यार तांणी कशें एडमिशन घेवप, म्हणजे फायन आर्ट्स ह्या शाखे कडेन कशें वचप? सुरवातेक सांगपाचें म्हणजे चारुशिला कितें करपाचें की सपोज ज्या भुरग्याक कलेची आवड आसा, ड्रॉइंग पेंटींग करपाची, ताणें एक बेजीक पयली एक कोर्स करचो. ओके. एक वर्कशॉप एटेंड करची. हांव तशी घरा कडेन म्हज्या भुरग्यांक बी वर्कशॉप्स घेता, भुरग्यां खातीर, जाणट्यां खातीर. तशेंच तें वर्कशॉप एटेंड करतकूच कितें जाता, एक बेजीक आपल्याक नॉलेज मेळटा रंगांची, ड्रॉइंगाची. आनी मेन म्हणजे जें ड्रॉइंग आसता तें परफेक्ट केल्या नंतर तुजें चित्र खंयचेंय चित्र कित्या खातीर बरें दिसता की ताजें तें प्रमाणबद्ध जें केल्लें आसता ताका लागून तें चित्र बरें दिसता. कित्याक जाणा गोविंद, म्हजें अशें की एक ठरोवन भुरगो वता, पूण कांय वेळांनी अकस्मातूय तो भुरगो त्या फिल्डान वता आनी तो नामनेक पावता. अशा ही फाटभूंय घेवन हो म्हजो प्रश्न आसा की एडमिशन कशें घेवप? सुरवातेक कितें करपाचें की आमची जी गोवा कला महाविद्यालय आसा ओके, ती थंय एडमिशन घेवपाक 12वी पर्यंत शिक्षण जाय पडटा. ओके. आनी खंयच्याय फॅकल्टींतले सायन्स, मॅथ्स, खंयच्याय फॅकल्टींतले थंय 12वी पर्यंत शिक्षण पूर्ण केल्ले विद्यार्थी एडमिशन घेवपाक शकता.
एडमिशन घेवच्या पयलीं थंय एप्टिट्यूड टेस्ट म्हणून आसता, एंट्रन्स एग्जाम. ओके. ते एंट्रन्स एग्जामीक सगळे तरेचे सब्जेक्ट्स म्हणजे एक 2-4 म्हाका दिसता इम्पॉर्टंट जे 4 तरेचे सब्जेक्ट्स तांणी ते दवरलेले आसा. एक पेंटींग करपाचें, ओके. आनी तातूंत भितर जनरल नॉलेज किंवा हिस्ट्री ऑफ आर्ट हे सुद्दां थोडीशी ताची म्हायती भुरग्याक जाय. म्हणजे तशें पोर्शन आसता. पोर्शन हय. ओके. आनी ती एग्जाम पास जाल्या नंतर मागीर तुमचें कितें तो रिजल्ट मागीर येता. आनी कितल्या वर्सांचो कोर्स आसता हो? आतां जे आमच्या वेळार आशिल्लो तेन्ना तो 5 वर्सांचो आशिल्लो. ओके. म्हणजे ताका 2 वर्सां फावंडेशन कोर्स आसता. ओके. म्हणजे तो कॉमन भुरग्यांक. आनी 2 वर्सां जातकूच 3रे, 4थे आनी 5वें जे वर्स आसता ताका स्पेशलायजेशन आशिल्लें. ओके. म्हणजे एक आसता एडवर्टायझींग एप्लायड आर्ट म्हणटा, ओके. आनी दुसरें जें आसता तें फायन आर्ट्स. ओके. एडवर्टायझींग आर्टान सगळे तरेचे तुमकां म्हणजे तातूंत फोटोग्राफी, एड एजन्सीज, जे जायराती कश्यो करप सगळें शिकयता. आनी जे फायन आर्ट्स आसा तातूंत भितर सगळें तुमकां पेंटिंग्स म्हणजे सगळें शिकयता. गोविंद, आमकां न्ही एक माधव जल्मी हांणी वेलिंगच्यान आमकां फोन केल्लो. एक करियर म्हणून जर निवडटलो जाल्यार ताका स्कोप कितलो आसा काय म्हणून तो विचारता. चारुशिला, सांगपाचें म्हणजे आज कला जी आर्ट फिल्ड आसा ती जस्ट लिमीट ताका ना, कशीच ना. इट इज बियॉन्ड हें म्हणटा तशें आर्ट फिल्ड सद्या सगळ्याक एप्लाय जाल्ली आसा. जशी आतां एडवर्टायझींग एजन्सी किंवा धरा तुमी नाटकाचे, सपोज नाटक आसा थंय आर्ट, कसलो इव्हेंट जालो ताका आर्ट म्हणटा तें सामकें. किंवा सपोज तो मुंबय गेलो सपोज जाल्यार ताका सेट डिझायनींग, फिल्म इंडस्ट्रीन ताका खूब स्कोप आसा. आमचे खुबशे विद्यार्थी जे कॉलेजान आमचे गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट हांगा शिकिल्ले आसा ते खुबशे मुंबयन आसा, भायर आसा, दुसऱ्या देशान आसा. चडशे आमचे फिल्म इंडस्ट्रीन खूब जाण काम करतात आनी ज्यांनी बरी बरी नामना आयज मेळयल्या. कलेच्या मळार कसलीच हें ना, म्हणजे आपूण यश मेळचो ना अशें कांय ना. फक्त म्हाका दिसता की तुमच्या उतरांक हांव म्हज्या उतरांची जोड दितां की प्रामाणीकपणान आपणें काम करपाची गरज आसा सामकी. सो माधव जल्मी वेलिंगच्यान तुमकां तुमच्या प्रश्नाची जाप मेळ्ळ्या आसता. गोविंद, म्हजो फुडलो प्रश्न तुमकां आसा की आतां आपल्या आवयक सगळीं भुरगीं सारकीच आसता, पूण तातूंत एक खास आपल्या मोगाचें म्हणून एक कितें तरी भुरगें आसता न्ही. तशें तुज्या चित्रां विशीं तुजें कितें, तुजें एखाद्रें खास आवडीचें? चारुला, सांगपाचें म्हणजे कितें की एक प्रसंग सांगता. एक न्ही हांवें लँडस्केप केल्ली आनी जशें हांवें सांगलें की सद्या हांव वॉटर कलरचेर सद्या स्ट्रेस दिल्लो आसा. एक चित्र काडटा आसतना त्या चित्रान म्हाका असो केन्नाच पयलीं असो जो रिजल्ट मेळनाशिल्लो तसो त्या चित्रान असो अप्रतीम रिजल्ट, म्हणजे हांव म्हजी तोखणां हांव करपाक शकना, बरोबर न्ही, पूण तातूंत भितर जो म्हाका रिजल्ट मेळ्ळो तो असो म्हणजे असो केन्नाच असो त्या प्रमाणे असो मेळ्ळो ना. आनी तें चित्र इतलें खास जालें की ती लँडस्केप आशिल्ली. एक सकाळचो प्रसंग आशिल्लो, असो फातोडे वयलो अशें हें केलें हांवें आनी निसर्ग दाखयल्लो. आनी जालें कितें की तें हांवें एका एग्जिबिशनाक लायिल्लें. एग्जिबिशनाक असो ग्रूप शो आशिल्लो तेन्ना म्हजे जे गुरू आशिल्ले, जे म्हाका शिकयल्या तांणी, जे ते म्हणले, तांचें नांव आशिल्लें स्वर्गीय प्रोफेसर डी हरिहर. ते व्हडले पेंटर जावन गेले. आनी ते म्हणूंक लागले कितें, गोविंद तूं विकूं नकोस, ही लँडस्केप तूं विकूं नकोस, आनी ही अप्रतिम जालेली आहे आनी तूं विकूं नाका हें, अशें ताणें म्हाका म्हणलें. पूण कितें जालें तेन्ना भुरगेपण न्ही आमचें, सो आनी भुरगें म्हणजे आफ्टर कॉलेज पास आवट. आनी कितें जाता, एक पेंटींग विकलें की मनाक खोस भोगता आपल्याक एक पेंटींग विकलें, कोणें तरी घेतलें म्हणून. सो त्या प्रमाणे जालें कितें की हांगा आर्किटेक्चर कॉलेज जें आशिल्लें पयलीं कांपालार, थंय तांचे प्रिंसिपल जे चू पदमसी ते हांगा एग्जिबिशनाक आयिल्ले. आनी तो म्हणूंक लागलो, आय वॉन्ट दॅट. खंयच्याय परिस्थितीन ते आपल्याक पेंटींग जाय, कितें करतलो कितें म्हणून निमाणें म्हाका तें सर म्हणलें अशें अशें ते मागतात पेंटींग, कितें करूं? ओके म्हणूंक लागलो, गो हेड. सो
तो म्हणूंक लागलो दी. म्हणून तें तुका सांगपाचें म्हणजे आतां तुवें म्हणलें पळय खंयच्या हांवें आपलें भुरग्यां सामकें तशें तें पेंटींग सामकें म्हजें अशें खास जिवाक अशें इतलें लागलें जेन्ना हांव तें ताका पॅक करून दितालो तेन्ना अक्षरशः आय वॉज सो इमोशनल. सो तें दिवपाक ताका. म्हाका असो एक प्रश्न विचारचोसो दिसता, तशें पेंटींग तसलेंच तुका दुसरें करचेंशें दिसलें ना? दिसलें पूण कितें जाता एक एकदां जसो तो रिजल्ट जो एकदां मेळटा तसो तो परत मेळना. सो तुजो हो खास अनुभव तुवें शेअर केलो. तुका अशीच चित्रां काडपाक देवान यश सूख समाधान दिवं. तुका बेस्ट विशीज. गोविंद, तुजो आमच्या आयकुप्यां खातीर कितें संदेश आसतलो? तरणी पिळगी आयली तातूंत, बायलो आयल्यो, आयकुपी आयले, कितें संदेश आसतलो तुजो एक कलाकार म्हणून? चारुशिला, म्हाका म्हजें म्हणणें इतलेंच आसता की सांगपाचें म्हणजे मनशाक न्ही एक खंयची तरी हॉबी आसची. सामकी हॉबी ही जी आसा न्ही ती मनशाक आसली की ताका आनी बाकीची आनी लागना. कसलो म्हणजे गांवच्यो राटावळी ताका आनी लागना. जी हॉबी कसलीय आसूं, तातूंत भितर शिवण करप, रांदपाची म्हण, ड्रॉईंग, पेंटींग, कसली ती हॉबी आसची मनशाक. ती हॉबी आसल्यार तुका मनशाच्या जाणटेपणान मूळ म्हणजे सांगपाचें म्हणजे जें जाणटेपण जेन्ना मनशाक येता तेन्ना ती सामकीच उपयोगी पडटा. सो आनी सांगपाचें म्हणजे अशें की हांवें आतां रांदपाचें म्हणलें न्ही, म्हाका रांदपाची खूब उमेद आसा. तुमी रांदतात? ओके. रांदतात म्हणजे हांव घरकान्नी कडल्यान थोडें शिकला. हांव तेंच म्हणटालें की तुज्या घरकान्नीक खूब आधार आसतलो की तुजी हॉबी, तुजी सदांच ती तुजी हॉबी तुवें आचरणान हाडची म्हणून. सो सुंदर अशी ही मॅसेज. पु ल देशपांडे हांची म्हाका उतरां याद जातात. ते कितें म्हणटात की तुवें जोडचें, तुजो धंदो करचो, ती तुका जिवन जगपाक तुका ती मदत करता. पूण कले कडेन जोडिल्ली तुजी इश्टागत तुका तें जीण कशी जगप हें शिकोवन वता. आनी तुवें म्हळें की हो छंद आसचोच म्हणून. आनी ह्याच उतरां सांगाताक गोविंद आमी निरोप घेवया. तर आयकपेनो आनी म्हज्या सगळ्या अस्तुरीचे म्हजे श्रोते, रंगांच्या मळार आज हांवें तुमकां व्हेलें. मुजरत ही कार्यावळ तुमकां कशी लागली मुजरत कळयात. रंगांच्या मळार आयज आमचे मुखेल सोयरे आशिल्ले कलाकार गोविंद सिलीम खान. गोविंद, आकाशवाणी परिवाराचो तुमकां मना पासून धन्यवाद.